जो रील शूट करता चोयना असं येतात त्या रिलाचे तो मेकअप हात दिसतो काय बघा तोंडा म्हळ्यार हांव न्हू पीठ हात म्हळ्यार तोंडाक जाता ती मो चोय हा रील कळ्ळें रेडी करता तेजे पीठ घाता मेकअप हाय जाल्यार आनी उठपाना दिसता म्हाका चोया केस जाता ह्या दिसा रील जायत करीत हाय आनी मुगे आतां हे रील येताय ते आमगे लास्ट म्हळ्यार मुगे लास्ट हांव वचपा न्हू ते मागीर कोत्ताले तेका सांगलां तूं एकलें कर म्हणून की जालें रील शूट करता हांवें तो हिंदीन हा पूण कोंकणीन करता तेका मास्टर हा म्हळ्यार म्हाका हांसो येता चिंतून रिलाचो म्हाका बरें खोकली मारूंक लागली एका एक पाट देखून जालें ना बलून फुलोवपाक हा कितें चोयता हा करून गाइस रील शूट करूं येता एक पोयर टेरेसीचेर रील करता आमी मोगा बाय मुगे कितू मोगा ती खबरा तुमकां 2 कदेल हांवें ती हिंगा आलेली धुल्लान हें जालो आपणा कदेल पुसला वोतर हाडलोय आपणा कदेल पुसला बरें कदेल पुसला आनी वोतर थिंग उडयला आनी मुगे हांवें तशें दवरला आमकां चिकल लागल्या जाता आपणा लावपाक जायना The next day आतां उठलें 9 9:30 अशी आनी मुगे खोकली चाडवली म्हाका जाली 3:30 4 अशी जाली हांव उठलें आनी कॉफी पॅक केलो भाजी हाडली आयज लेट जाली भाजी आनी पुरी हाडल्या माय आपणाकूय पुरी हाड हीच दाखयता च्या पिता हीच माय पुरी भाजी खाता पुरी हाड म्हणपाक लागली मागीर ते पुरी भाजी हाडली केश लागतले लाय पिटयली ना ते लावूं ते पुरी बरी लागता केन्ना खावपाक ते केन्ना खायना तिनगे हाय जायते हा चल आमी ब्रेकफास्ट करता मागीर मेळटाय हो ब्लॉग केन्ना येता तो खबर ना हांवूय वचपाक बडे हांव थिंग पावोन कामाक लागोन 2-3 दिसान येतलो लागलें सकाळीं उठोन मागीर आनी हांव वचपाक आहा न्हू मागीर आमगे बाबा बीन व्हड जाता न्हू मागीर तो हें ताशा म्हणपा लागलें हें मातशें जाळ कितें मार म्हणून नाजाल्यार ते तकली आनी कितें एशें को मान घालून उरलें जाल्यार मागीर तें आनी लोफडी नाका मागीर ह्या आयान माय नाक बांदला मागीर माय मुगे हेल्पर एसिस्टंट दोगांय बांदता होत बांदला हिंग बांदपाचें दिसता हो दिसता हिंग बांद मागीर हिंग बांदून मागीर आमगे बॅल्कनी बांदपाचें हिंग इदो गॅप दवरूंक जाय हिंग चॅरीगे विंडो हिंगा पर्सनल बॅल्कनी न्ही चेरी अशी भितर वचोन चोयत न्ही गे सगल्यांकू मागीर इतलें कातोरया मागीर आमी कितें गे इतलेंशें कातोरया तेका वचोन चोय न्ही तो चोयत न्हू भितर रावन इतलें कातून दवरया धाकटें जनेल अशें करया तेका आं हय ओके चल मागीर मेळटा तुमकां आमी सो आमी न्हू हिंग धाकटें जनेल केलां ते चेरी गेले चेरीगे पर्सनल बॅल्कनी तो थिंग रावन मागीर चोयता सकयल बी इतलो कट केला न्ही सगळ्या चोयता चड करून आमी बीन वयताय तेन्ना येताय तेन्ना इस्कॉल पासाड येताय आनी कितें सगळें चोयता न्ही सो तेका तेगे पर्सनल बॅल्कनी केला तातूंत जाली तेका लागों बीन नाका म्हूण मातशें पयशे तातूंत ना आदेश बुरावता म्हणतो पळोवपून बियो गेलो म्हणतो मोटरसायकली वारता बायक घेवन बीन गेल्यार रावता तो हय
चेरी बॅल्कनी गेल्या धाकटी चोयच न्हू थिंगसान आमगे गुडगुड असना जाल्यार पुरो मागीर तितून आमगे छोटू तेला पेटे हूंय पावसाय मागीर तेंचे राखोंकूच दवरूंक पडटा भुरग्यांक माय आगे माय चोयता चड वयताले आनी हाड कितें करून हाड बरो दिसना केस आनी हाड मारपाक वयता हाड सामकें क्लीन करून येतात जालें आयज वचपाक आनी पॅकींग बीन जालें थोडें उरलां घरा थोडी काम उरलें बारीक बारीक कापेट बीन लावपा जालें ती लायलें आनी लावपा जालें ही चोयता पळोवपाक गेल्यार इथे हिंगा पावसान मागीर ताशान नाक म्हूण त्रास हिंग इल्लो लावपावला आनी थिंग बॅल्कनी हेचो हें देखून लायला थिंग इल्लें उरलां घरा इल्लो कुडको उरला तो हाडटा हांव मागीर कितें गो ते नांवान हेचें आतां येयलां जालें गुड मॉर्निंग आमचो पायला सर्वे काडूय हाय यूट्यूब फॅमिली आमचो येयलो हांव केंस मागीर हाड बीन काडलां केंस बीन बारीक केलें माय सांगात म्हाका कितू बारीक केलें हाड काडून दुसरो दिसोत खंय आनी मागीर न्हांवोन बियोन फ्रेश जावन आतां जेवपाक व्हरलो आयज सासमाईन बिरयानी करून हाडल्या चिकन बिरयानी ती मुस्लीम स्टायल ती भायर आसतना तीन कोत्ता न्हू तेंगेली ती स्टायल बरी लागत ते मातशें स्पायसी अशी बरी लागता ही डिफरंट अशी सो तेणी ती रांदून घराका हाडून घेवन येयली ती उदक रिक्षा मानयल्या आनी चेरी भोगता कितू दीस जाले सांगताले कर घे म्हूण फायनली लास्ट हांव वयत्या दिसा गेलें तेणी त्या पाटी केल्ली ना न्हू गो तेणें ती न्हू तुमचं आयज केल्या बरी लागता बरी जाल्या माय आनी म्हणटाली बरी जालें म्हूण हांव दिसता म्हणटालें आतां आनी कितें करतालो व्हरों काय मेळना पार्सल करून व्हरों सोदतालो एअरपोर्टार बीन खावपाक व्हरों मेळना न्हू जाता तुजें आतांय जेवपाचें आनी मागीर वयता तेन्नाय जेवपाचें म्हगे फ्लायट न्हू लेट आहा अर्ली मॉर्निंग आहा सो जेयता ओके ताशा बीन जेवन रेडी आहा शाकोती तेणें केलें ताशान बरी जाल्या मागीर सॅलड इली मामानी केल्ली ओके जेयता गेम जावय केशें हेचो जेयली ते गे मरे हय ते एक हाडलो चल जेयता मागीर हांवें आयज आंबे हाडलेले वयता म्हण हांव वयची न्ही पयलीं टेस्ट करता आनी वयता म्हूण मागीर आतां आयलाय न्हू ते मागीर बरोबर येतले मोठे मोठे धाकले जाल्यार आयज आयतार आमी सावड बाजार बीन भरलो आसता सो मागीर खायले मागीर पुलाव केसो तीन चोयन सांग केसो जालो बिरयानी बरी जाली आनी शाकोती बरी जाली बिरयानी तेण करून हाडली ती तेण बरें जाल्यार आतां आमी दिता घे आमी खाताय सांग हांव केशें लागताय ते कितें गे गोड आहाय काय कितें बरें आहाय हाय गोड हापूस म्हणटाय न्हू अल्फान्सो हापूस पळय अल्फान्सो मेळ्ळें गोड खंयचे म्हणटा घेवन येताय अणकुरा देख ते खबर आनी कांय खबर ना आनी ते निलम ते पावसा येताय ते सगळे अल्फान्सो म्हणटाय मानकुरा दाखय अल्फान्सो म्हणटाय हापूस आहे तेंकाय कितें तेच वजन वजन आमकां कांय खबर ना बाबा ती भायर गेले अल्फान्सो म्हणटाय मालकुरा बरें हाय सगळे एन्जॉय करता केशें आहाय गे
बरे आहा आंबे गोड गोड आता येता ते बाजारां हांव वयत म्हूण हाडलाय ती म्हाका सांग आतां आयज आयतार मरे आयतरा कित्याक वयता काय हूंय आयतरा कित्याक आपयताय काय हूंय तुका सोमरा बीन वचपा हूंय हांवें म्हळें तूं पावयत मगे म्हूण सोमरा पावयत मगे म्हाका हाल्या ना हालोयता आयज रावता कित करूं गे हालो सो हा माय हेल्प कर म्हाका माय मुगेली एसिस्टंट मुगेले माय कोण अरे म्हाका बायक देवोवपा जाय मरे परत आजू शिकाला केसो पिले हांव मोदें फ्रीज थिंगा म्हाका जायना बायक देवोवपा बिले थिंगसान हांव कितें घेवन येयलो गो तीच जुपिटर आमी दोगांय बायक एक दिली वयर पूण देंवयत म्हणपा लागलें मागीर दिली हांव येयलो चलो न्ही हांव दुसरी हांव चाये घेवन येयलो सकयल हेजी मुगे एफजीची मुखार हाडलो हें थिंग देंवतेर अशें कितें वगत रावता म्हाका रावता हांवें म्हळें कितें जालें यो यो हूंय यो हूंय आपणा भिरान दिसत थंय आनी मागीर थिंगा रावलें आनी मागीर हांवें तेका सांगलें सकाळ सकाळ यो ब्रेक आहाय स्लो यो म्हळें मागीर येयलां सकाळ सकाळ न्यू बायक जाल न्हू ती न्यू बायक खबर ना कित साल मा सारकें फ्रीज एश थिंगा लें केस साल मगो तूं कित कोयते आतां एश कोन्न देंवती आहा ती आमगे सारकें एश कोन्न हें रावलां एश कोन्न आहा म्हाका चोयता हांव येत काय म्हूण हांव एक सोदता हांवें कितें आयलां काय म्हूण मुगे बायक लायलो थिंग तेका लावपा जाय हांवें मागीर मुगे एफसी आहा ती सकयल हाडली मागीर येयलां हांव वयर गेलो यो यो हूंय तूं 2 पाटी आपयल हूंय मागीर देंवयलो हांव हॉर्न मारता हेका अरे यो म्हाका सांडून गेला म्हाका एश करप हांव सांडून गेलो पिड्ड्यार करून पिड्ड्यार बरें दिसता चेरी तूं हूंय पावला वयर येत तूं चेरी वयत हूंय बायकान सांगता चोड खातून ना पिड्ड्यार जाता खंय इचय बाटकान आमगेली माय नाना हांवें केलां हो गेट उक्ती आनी धांवला सकयल तें खबर ना सकयल आनी एक गेट हांगा म्हणून येयला मागीर यो म्हणलें आनी तापयलो सकयल सकयल घाल मागीर इश मारया माय हेल्प कोत म्हाका आख्खी बांदपा माय केलें तें जोण्यार गेलें बरो चारी वयत तितून जाण मगो आनी चोयता घुमता तेगे तेका जायन कातर मातुना येता रे कातर मेज बरें दिसता खाब्यो कितें गे हें बांदलें सगलें वयर बांदलां बरें दिसपाक आनी तें कातरू मातशें गोट येत न्हू रे सिजरींग करता तें बरें गोट येयलो तें मोटें हांवें हाडलो तें पुरकाचें हात बीन सार दुखपा एश कोन्न पयस रावन बरें दिसता जानो